आता सोरपातेल कोत्ता 1 किलो सोरपातेल हाडला आता हांवें धुयला आता उकडो दवरता इल्लें मीठ घालता इल्लें हळदी पीठ घालता तें उकडटा आता सोरपातेला मसाला काडटा कश्मीर मिरसांग घेयलें आल घेयलां तिखी घेयलें मिरी घेयलें कालापूर घेयलें जीर घेयलां आनी लसूण घेयलें आता हांव ती मिक्सरान घालता एक स्पून हळदी पीठ घालता आता विनाग्रीन वांट्टा तिचो हांवें विनाग्र घेयला बाटली भर ती अर्द बाटली घालता इल्लें सोरपातेला उदक घालतलो उकडू दवरलें तें आतां सोरपातेला उदक घालता आतां तें वांट्टा तें सोरपातेल कातरला कट केलें अशें करून पीस केलें आतां तें हांव फ्राय करता एक तेल घायन आसा फ्राय करपाक जाय ती बरी वस सुट्टा तेजी आतां मगे भाजल थंय सोरपातेला हें भाजलें आतां हांव तें काडटा वस बरी सुटल्या तेल घालून आतां तेका हें मातशें सांबाळून करपा जाय तें नाजाल्यार उसडवता आता ह्यो पियाव कट केला तो घालता अशें घालून करता इल्लें ऊस घाल घेता आता मगे सोरपातेला मसालो थंय घालो बरो बारीक जाला या बरो भाजीता आता मगे पिया बरो भाजलो ब्रावन जाला आता हांव ते मिरयां घालता आता माडां गोड घालता तीन कप उदक घालता एक स्पून मीठ घालता सोरपातेलो आता हांव तें भाजलो तें घालता सोरपातेलो
कसली टेस्ट येता साखर घालता. 5 मिनिटं शिजयता कितें हांवें भाजलो आनी तें